मॅडम तुमचं नाव कितें आनी खंयचो वॉर्ड आनी कॅम्पेनींग कशें चल्लां? म्हजें नांव वर्षा हरी शेटये, वॉर्ड नंबर 12 आनी कॅम्पेनींग आमचें बरें चल्लां. पण आमी म्हणजे बरें चल्लां आमचें कॅम्पेनींग, तशें कांय ना. हो आमचे 3 रावंड जाले, हो लास्ट रावंड आसा. कॉन्फिडंट आसा? हय हय हय. लोक कितें कितें विशय सांगता वो हिंगा कामां जाल्या वो कितें एक्झॅक्टली? ना, लोक सांगता आमकां विशय की बरीं कामां जाला म्हणून. आनी हांव बाबू शाराच्या पॅनलाक उबें रावल्लें आसा. हिंगा अशें आयकता की ऑपोजिशनूय आतां अशें म्हणटा की ते तुमच्याच बाबूशाचे सपोर्टाक कितें आनी हितून कितें? हांव तेजेर कांय उलयना, पण हांव बाबूश सराच्या पॅनलाक उबें रावलां. सो एपील बी सगळें आसा पळय. हय, हांव एक मिनीट. सो हें पळय आनी दुसरें आसा पळय. सो हांव आनी कांय उलयना, हेजेरूच तुमकां कितें तें कळपाचें. हांव बाबूश सराच्या पॅनलाक आसा. सो फाटलीं 5 वर्सां प्रमाणान काम केल्लें पळय ती कशी आसा हिंगा? बरो हें मेळ्ळां आमकां, कित्याक सांगलां सर लोकांनी आमकां की बरें काम केलां म्हणून. बाबा तुमी भोंवता आतां बरोबर कॅन्डिडेट जे तुमच्या पॅनलाचे बाबूश पॅनल, सो तुमची कामां डेफिनेटली कशी एडवांटेज जातली? डेफिनेटली म्हणजे ही 5 वर्सां जेन्ना 2021 हांव निवडून आयिल्लो, तो लोकां कडेन हांव कनेक्ट दवरून सो आस्क पिपल देमसेल्फ की जेन्ना ती कॅम्पेनींग वता ती सदां सांगता की हांव सदांच तेंच्या टचान आसलो आनी जी कितें कामां आसली डेफिनेटली अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो आमदार श्री बाबूश मोन्सेरात आनी आमचो ऑनरेबल मेयर रोहीत मोन्सेरात, तेज्याच अंडर ही कामां जाल्ली आसा. And it was very much possible only because of them that the Panjim is, developing. सो डेफिनेटली ती 5 वर्सां तुवें केल्ली ती डेफिनेटली एडवांटेज जातली. This is an advantage because development खूब जाल्लो आसा. Yes. What is the message to the voters here for you? My message for the voters is that firstly it is your right to vote. So I appeal to them, please come out in large numbers and vote because it is your right to vote. And secondly, we have gone आमी आतां तिसरो रावंड आता 3 रावंड आमी जाल्ले आसा. अशें न्ही की आमी एक रावंड वचून फर्स्ट इज एन इंट्रोडक्शन रावंड वेर शी इंट्रोड्यूस हरसेल्फ एज अ कॅन्डिडेट बिकॉज दीस इज अ वॉच द पार्ट आसा तो तिका एड ऑन केल्लो आसा. एंड हर अर्लियर वॉट ती जे पयलीं राविल्ली तिणें ती खूब कामां केल्ली आसा. सो डेफिनेटली तोय तिका खूब फायदेशीर जाल्लो आसा. So yes, I appeal to all my voters of ward number 12 that please vote for Varsha Hari Shetye. The symbol is baby doll and she's contesting under the panel of Babush Montserrat sir.